सर्व्हिस रामा काणकोणकाराच्या अटेम्प्ट टू मर्डर केशीन मेरशेच्या स्पेशल कोर्टान केली जेनिटोक बेल रिजेक्ट. 8 आरोपींक 31 ऑक्टोबर मेरेन ज्युडिशियल कस्टडी. विजय मरीन सर्व्हिसाच्या टँकांत स्फोट जावन सोंपिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 3चेर. वर्कशॉप सील करपाचो आदेश, एकल्याक अटक. सर्गेस्त रवी नायकाच्या पुताक पोट वेंचणुकेन बिनविरोध वेंचून हाडूंक सगळ्या राजकीय पक्षांनी सहकार्य करचें, आमदार गोविंदाचो उलो. जीएसटी उत्सवाचो अर्थवेवस्थेक बुस्टर. गाडयो, इलेक्ट्रॉनिक्साच्या सेलान 25 ते 35% वाढ. एफएमसीजी, वखदां, डेअरी प्रॉडक्ट, गाडयो 6.5 ते 11% सवाय. बायणा वर्सभर लोकांच्या उदका खातीर हाल. राती उसरा उदक येता, सकाळीं 6 वता. दिवाळे उपरांत प्रस्नाची कायमची तड लावपाची पीडब्ल्यूडीचें उतर. मोझांबिकाच्या बोट ऍक्सिडंटान 3 भारतीय सोंपले, 5 बेपत्ता. बोटीन खंय आशिल्ले वट्ट 14 भारतीय, सोद चालू. चायना इस्टर्न एअरलायन्स परत सुरू करता शांघाय दिल्ली फ्लायटी. सप्तकान 3 फावट फ्लायटी 9 नोव्हेंबराक सावन सुरू. बांगलादेशाच्या ढाका आंतरराष्ट्रीय विमानतळार उजो, सगळो वाठार धुंवरान, फ्लायटी स्थगीत. शिमेचेर पाकिस्तानी एअर स्ट्रायकान 3 अफगाण क्रिकेटरां बरोबर 8 जाण सोंपले. फ्रेंडली मॅचान भाग घेवंक खंय शिमेर आयिल्ले. येल्लो लायन क्रॉस केल्ल्या बशीचेर इस्रायलाचो गोळीबार, 9 जाणांक मरण. इस्रायल हमासा मदीं सीज फायराच्या 2 आठवड्या मजगतीं कितलीशींच असली प्रकरणां. गाझाच्या नागरी संरक्षणाची माहिती.